काँग्रेसचे कोण सेक्रेटरी आसा ताणें एक व्हिडिओ व्हायरल केलो. विशय आसलो कॅज्यू फेस्ट म्हणून. कॅज्यू फेस्ट हे कोणाक तर कॅज्यू फार्मराक लागून, कॅज्यू फार्मरांक प्रमोट करपाक. आनी कॅज्यू फार्मर जे आसा ते सबंद गोंयभर फार्मर आसा, ते एक 70ूच ना. आनी तांकां बरें प्रमोट जावंक जाय म्हणून राजधानीन व्हरून कॅज्यू फेस्ट केलें. कित्याक लागून तर गोंयभर न्हू, देशभर न्हू, सबंद जगभर प्रसिद्धी मेळपाक जाय आनी कॅज्यू उत्पादनाचो सगळ्या लोकांक फायदो जावपाक जाय म्हणून. पण ही उसगांवकार म्हणटा की कॅज्यू फेस्ट पणजे कित्याक केलें, पणजे केल्यारूच ताका खरो वाव आसा. आनी योग्य त्या प्रमाणेच आमची आमदार डॉक्टर देविया राणे आमची भाभी तिणी जाय त्या जाग्यारूच केल्लो आसा. जर ताका तें कळना जाल्यार तेणी उलोवचें न्हू. तेणी पयलीं जाणून घेवचें कॅज्यू फेस्ट कित्याक केला तें म्हणून. तेजेर उलयलें, नाका जाल्लें उलयलें, आमी ताचो निशेध करता आनी ताका सांगूंक सोदता की परत एकदां ते फेस्ता बाबतींत जाणून घे, मागीर उलय म्हणून. तें उलयता उलयता तें आनीक नाका तें व्हांवत गेलें. ते भाभीच्या कपड्यांचेर पावले. ताका कोणी अधिकार दिवंक ना भाभीच्या कपड्याचेर उलोवपाक. ती सदांच शिस्तीन रावपी भाभी, बरे आपणाक जे सभाशेच कपडे घालपी ती, केन्नाच ती नाका जाल्ले कपडे घालिना. तेन्ना हेका कोणी अधिकार दिवंक ना तिचे कपड्याचेर उलोवपाचे, तिचे वैयक्तीक उलोवपाचे. आनी हे फेस्ट पळय केल्ले न्हू, ते कितें खावपाक न्हू. ताका जर दिसता कितें खावपाक लागून केला, कमिशन खावपाक लागून, तेणी हाडचो एविडन्स हाडून दाखोवचो आनी ओपनली करचें. तेणी जग जाहीर करचें. वगीत तोंडाक येता म्हणून तेणी बडबडचें न्हू. जावं कोण फाटसून पीन मारता, कोण कितें पॅकेज दिता म्हणून तेणी उलोवचें न्हू. तेणी ह्या फुडें उलयतना 10 फावट विचार करचो की आपूण कोणाचे बाबतींत उलयता म्हणून. आनीक तें उलयलां की आमच्या लोकांनी तिका सून म्हणून निवडून हाडून दिली म्हणून. हांव ताका सांगूंक सोदता तेज्या लोकांचें तिका मत लागना ना. ती तेजी आमदार न्हू, ती आमचे आमदार जावना. आनी आमच्या लोकांनी तिका मतां मारून निवडून हाडल्या. हिणें हाडूंक ना मनीषा उजगांवकारान. आनी ती सून म्हणून न्हू, प्रत्येकाची कोणी तिका सून म्हणून पयल्या, कोणी आवय म्हणून पयल्या, कोणी भयण म्हणून पयल्या, एक बरी नारी म्हणून तिका पयल्ली आसा. ताका अधिकार ना उलोवपाक. ह्यान फुडें आमी तेजे असले शब्द खपोवन घेवचे ना. तेणी उलयता आसतना विचार करचो की आपूण कोणा बाबतींत उलयता तो. आयज गोंयान एक बरी आमदार म्हणून तिचे नावलौकीक आसा, सबंद गोंयभर फेमस आसा, देशभर फेमस आसा की डॉक्टर देविया राणे ही एक बरी आमदार आसा म्हणून, बरी काम करपी आमदार आसा म्हणून. ताका जर दिसता आपूण बी तशी कितें जावचें म्हणून, जाल्यार खंय आनी वचून विचार करचो. तिच्या केन्ना नशिबान ना आनी तिका हिम्मत आसा जाल्यार तेणी थंय येवन रावन दाखोवचें आमकां. पळोवया ती कितली आसा ती म्हणटा न्हू, तिका सून म्हणून निवडून हाडली. तशें जाल्यार तूं यो, तुका कोण सून म्हणून मानता जाल्यार पळोवया. शेवट एकदां ताका शेवटचें सांगता की दुसरे फावट उलयता आसतना विचार करून उलय, आमी खपोवन घेवचे ना. पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी तेजें नांव सुद्दां हांव घेयना. तेणी जो अभद्र तरेची भाशा जी वापरल्या मॅडमीच्या ड्रेसाचेर, मॅडम कॅशू फेस्टा कडेन खंय तरी नाचताली. सभ्य घराण्यांची बायलां अशी दुसऱ्या बायलेक केन्नाच म्हणची ना की कोण कोणा बरोबर नाचता म्हणून. ह्या तरेन ते बायलेची लायकी कळटा की तिचो विचार कितें ते. सो आमकां 70 जावं वाळपय जावं अख्ख्या गोंयभरान खबर आसा की मॅडम दिव्या राणेचें चरित्र आनी कितें तें. आनी अशा एक सभ्य जी गोंयभरा भितर अत्यंत कार्यक्षम नेतृत्व आसा, 40 आमदारां भितर मॅडमीन, दिव्या राणे मॅडमीन आपले बऱ्या पद्दतीन काम केलां. तें आमकां म्हळ्यार डॉक्युमेंटेड आसा, ते विधानसभेच्या पटलाचेर आसा, आमी पळोवपाक शकता. अशा बायलेचेर, अशा आमदाराचेर ही जी मनीस कोण उलयता पळय न्ही, तिका तिची लायकी ना उलोवपाची. दुसरी गोष्ट, तिका तारापूर गेली आनी ही बॉब कितें मारपाक लागली की मॅडमीन, दिव्या राणे मॅडमीन कॅशूची झाडां कट करपा खातीर तिका सायनी मारून दिल्यो म्हणून. हांव ताका ओपन चॅलेंज दिता, दिव्या राणे मॅडमीची सायनी कॅशू झाडां मारपा खातीर खंय आसा ते डॉक्युमेंट आमचे कडेन हाडून दिवचो. ते डॉक्युमेंट ना, ताका फक्त तोंडाची बातां आनी सगळ्या गोंयभराच्या लोकांक फक्त उलयता न्हू ते आनी उलोवनूच पिशे करपाचे. पूण गोंयचे लोक हे पिशे ना. आयज तांकां कळपाक लागला की हे जे उलयता पळय न्ही, ह्यो सगळ्यो पोकळ गोश्टी. आनी दुसरी गोष्ट, तेजेर जे राजकारणान कितें आसता की आमी सामाजीक क्षेत्रांत वावर करता आसतना आमी एक कर्टसी मेंटेन करपाक जाय, आमी सामाजीक टिप्पणी करपाक जाय. हे सामाजीक टिप्पणी करीत आसतना हे वैयक्तीक तेंचेर आरोप करता. दिव्या राणे मॅडमीचेर जावं, आमचे आमदार विश्वजीत राणेचेर जावं, आमकां तेजो कांयच फरक पडना. पूण हितून तेजी पात्रता कळटा की हे जे कोण उलयता पळय जनरल सेक्रेटरी, तेजी लायकी कितें ती. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार आमी ज्या वेळाचेर सोशल मिडियाचेर हेजेर काल आमी एक टिप्पणी केली, त्या वेळाचेर महिला शक्ती बद्दल तुजें मत कितें काय केलें, हें केलें, तुजें मत कितें काय म्हणल्यार ताका विचारलें. हे म्हणटा बायल कॅबिनेटाक मंत्री कर म्हणून. व्हेरी नेक्स्ट डे आमकां एनी मेसेज धाडटा कितें
की तुका आम्ही कितें आसा तें दाखयता Personal अशें message. पर्सनल मेसेज करून दाखयता जाय जाल्यार हांव ते अवेलेबल तुका दिता कपड्यांचेर उलयता हय. लग्नाच्या लोकांचे कपडे तिका जाय सगळ्यांचे लोकांचे कपडे जाय तिका आमकां मेसेज करता आमी तुमकां कितें आसा तें दाखयता सांबाळून राव म्हणून. सांबाळून राव म्हणून तुमचें कितें आसा तें आपणी करता तूं कितें आसा तें आमी दाखय आमी तुमच्या असल्या मनशाक भियाना आमी अजून पर्यंत प्रामाणीक काम करून येयले आसा आयज हांगा फाल्यां थंय परवा थंय म्हणून करूं ना स्टार्टिंगच्यान आमी विश्वजीत राणा बरोबर आसा दिव्या राणे मॅडमी बरोबर आसा आमी तुज्या भशेन करूं ना आयज हांगा फाल्यां थंय ते बेपकानूच करपाचें म्हणून तुका एकूच गोश्ट आमी सगळीं ही पंच आसा सरपंच आसा आनी बाबाचे तमाम कार्यकर्ते आसा उलयले ते खूब जाले आनी ह्यान फुडें जेन्ना जेन्ना तूं वैयक्तीक किंवा बाबांचेर उलयतले विदावट एनी प्रूफ तेन्ना तुवें 100 वेळा समजोवन ते उलोवपाक जाय तेणे आणि आज हांगा आयल्या फाल्यां आमी घरा कडेन वतले सगळे आणि असल्या हाका आमी हाचो निशेध करता कित्याक जे दिव्या राणेच्या बाबतींत घडलां अशी व्यक्ती म्हाका दिसता आमच्या जर इतली पवित्र व्यक्ती म्हणटा आमी की तेजे तेणी उंगली दवरल्या दिव्याचेर कपड्यांचेर हेजो आमी तीव्र शब्दांत निशेध करता देव बरें उगडे आता. तुझे जाऊन एक बरें घडा घातली शब्द 2 शब्दांत बाण सोड हांव आतां ताचो व्हिडिओ बी पळयतालो आनी व्हिडिओ पळयता आसतना एक दिसून येयलें की ती कॅज्युअल फेस्टिवल जो केला तिचेर उलयताले आतां कॅज्युअल फेस्टिवलाचेर ताका उलोवपाक कित्याक उलयलें तें म्हाका कळना कॅज्युअल फेस्टिवल हो जो आसा हो सगळ्या गोंयच्या लोकांक फायदो सरकारान केलो ती चेअरमॅन ते हेची आसली कॉर्पोरेशनाची म्हणून तिणे तो केलो आनी म्हाका दिसना हेच्यान पयलीं काँग्रेसचें सरकार जालें आमकां बीजेपीचें बी सरकार जालें पूण तांकां शक्य जालें ना पूण तिणी जो कॅज्युअल फेस्टिवल जो केलो पळय ती सगळ्यांनी वाह केली बरी तोखणाय केली तिची आनी सरकाराक सुद्दां दिसलें की कॅज्युअल फेस्टिवल जाल्या नंतर हे आमच्या गांवगिऱ्या घाटान वाठारांचे लोक जे आसा दोंगरा भागांनी जे लोक रावतात तांकां ताचो फायदो जातलो म्हणून असलो फायदो जातलो आनी फायदो म्हणजे अशे हे लोक रात दीस काम करपी लोक फाल्यां सकाळीं जर हेंकां जर त्या प्रमाणे तांकां मोबदलो जर मेळोना जालो जायत जाल्यार हे काजू बिजू सगळ्यो बंद पडटल्यो कांयच जावचें ना ताका लागून ताका प्रमोट करपाक ताका बढावा दिवपा खातीर हे सरकारान केल्लें आसा आनी ह्या माध्यमांतसून आमच्या दिव्या राणे हांणी केल्लें आसा आतां दुसरी गोश्टी आसा ते ड्रेसाचेर हो ड्रेस कोड कोणाक ना आतां म्हाका एक सांग तुमी आतां जेन्ना वयता खंयसर भोंवूंक जेन्ना वयता तेन्ना खंयची चली भुरगीं किंवा हे खंयचे जर भुरगे जर जालें जायत ते आपल्या मम्मीक सांगता मम्मी म्हाका हे पद्दतीचो ड्रेस जावं तुमी टीव्हीर पळयला आसतली आतां टीव्हीर तो ड्रेस जर घालून गेला हितून आयज कितें जालें तूं ते नजरेन तिका कित्याक पळयता वायट नजरेन कित्याक पळयता बरे नजरेन पळय न्ही तुजी जेन्ना नजर जेन्ना बरी आसतली तेन्ना त्या मनशा बद्दल जेन्ना तेन्ना बरे नजरेन पळय तुज्या कडेन खंयच्या मनीस कसो ड्रेस करप कितें करप हेजेर येना ती मनीस कशी आसा त्या मनशान कितें केलां ती मनीस कशी वावुरता हेजेर मनशाचें मत आसता आनी हो मनीस आपली ताकद दाखयता तेन्ना प्रत्येकान विचार करतो दुसऱ्याची जेन्ना उलयता तेन्ना हांगासर खंय तरी खोसाता आनी हेका खंय तरी एका कमीपण दिसता आजून हांव स्टेटमेंट आमच्या सीएमाचो पळयतालो वाचतालो सीएमान सांगलें की ह्यान फुडें जर आमी जर मंत्रीपद जर दिवपाचें जाल्यार एमएलए आमी एका लेडीजाक दितले म्हणून खरें म्हणशी जायत जाल्यार अख्खे 40 भितर खूब जाणांनी जेन्ना हेचो सुद्दां रिपोर्ट सुद्दां जेन्ना घेतलो तेन्ना सरळ सांगलें की दिव्या राणे इतली एक्टीव इतली बरी मनीस आमच्या 40 आमदाराक उरला म्हणून ही 40वी आमदार इतल्या पद्दतीन काम करता अशें एकदा दिसून येता की सकाळीं ती च्या पिवच्या आदी जेन्ना उठून जेन्ना वयता आपले बसके घेतली ती कितें आसा ती घेवन चल्ली ती बाबा विचारलं बाबा म्हणटा खबर ना आपणा खंय गेल्या ती पूण ती खंय पावली ती आपल्या मतदारसंघात पावली काल ताका तिणें उतर दिलां काल ताणें कितें तरी सांगलां तेजें तें उतर पाळपा खातीर ताका मेळपाक गेल्या ती आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक सांबाळपाक गेल्या ती अशें वाऱ्यार भोंवन आनी जगार भोंवन न्ही ह्या प्रत्येकान लक्षात दवरचें दिव्या राणे हिका खूब मान आसा दिव्या राणे ही बरी मनीस बऱ्या घराण्यांची आनी इवन दो तुमी जे बाबाच्या तिका टार्गेट करून बाबाचेर जे कितें उलयता कितें ते तुमी कितले जरी उलयले कितले जरी तुमी जर नाक सुद्दां जर आदळले जाल्यार जायत आनी कितले जरी तुमी जर कितले जाय तशें भोंवले जाल्यार आनी कितले जरी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले जायत जाल्यार तुमकां ते शक्य ना अजिबात तुमच्या कडेन जावपाचें ना ही आम जनता जी आसा ही आम जनता सगळी विश्वजीत राणेच्या भावाच्या फाटल्यान आनी बाबीच्या फाटल्यान आसा तो एकूच उलो जर मारले हाक जर मारली जाल्यार सगळे लोक त्याच्या फाटल्यान वयतले आनी सगळे लोक त्याच्या फुडें उबे रावतले म्हणून इतल्या प्रत्येकान लक्षात दवरून दुसऱ्याचेर जेन्ना उलयता
आपूण कितें उलयता खंयच्या मनशाचेर उलयता हाचो जरूर विचार करचो आनी त्या नंतर उलोवचें. कोण पिन मारता कोण तरी सांगता आमकां आदी खबर आसा कोण कोण कशा पद्दतीचे पिनी मारून कशा पद्दतीन तो सांगतात ते तिने विचार करचो. आपूण त्या मनशाचेर विचार उलयता तेचेर विचार करचो आनी आमी ह्यान फुडें अशे प्रयत्न करचे न्ही. ही सुरवात जाल्या म्हाका आतां ते आमचे सत्तरेचे आनी आतां लेडीज आमच्या बरोबर जी आसली ती सांगताली आमी वोगी रावची ना म्हणून. खबरदार म्हणून आमी वोगी रावची ना. आमी ती खंय वयता थंय वचून आमी घट धरतले म्हणून. वयतलेच आमी. तोंडाक आवर घाल तुजें कितें उलोवपाचें आहा तें उलय पूण पर्सनल वैयक्तीक हेजेर तूं उलोव नाका. उलयत जाल्यार आमी वोगी रावचे ना अशें तेंच्यांनी आतां शिटकावणी केल्ली आसा. ताका लागून हांव बी प्रत्येकदां म्हणटा की प्रत्येक मनशान उलयता आसतना जनरली लोकां खातीर उलोवचें. लोकां खातीर लोकांक फायदा जाता तेचेर उलोवचें पूण इंडिव्हिज्युअल कोणी उलोवचें न्हू. इतलेंच म्हजें सांगणें आसा. इतलें सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द सोंपयतां. तुमकां खबर आसतलें फाटल्या दिसांनी आमच्या हांगासर गोंयान गोवा काजू फेस्टिवल हांगासर आयोजीत जाल्लो आनी तो आयोजीत करपी पर्या मतदारसंघाची आमदार सौदेविया राणे हांच्यांनी आयोजीत केल्लो. येदो व्हडलो काजू फेस्ट जो गोंयभर गाजलो आनी गोंया भायरूय गाजलो. म्हणून त्याच गोंय काजू फेस्टिवलाचेर एक जे अपशब्द उलयले ते अपशब्द वेगवेगळे आमच्या कानार पडले आनी त्या अपशब्दाचो आमी आयज हांगासर निशेध करपाक जमले. जे गजाली बऱ्यो जावपाक जाय त्यो गजाली तेणी बऱ्यो केल्यो म्हणून तेंचेर केन्नाच खंयसर दाग नासलो. तेंचेर केन्नाच कोणी वायट उलोवंक नासले म्हणून त्या मनशाचेर अशें आमकां आयज जे वायट आयकपाक मेळ्ळे आनी त्या वायट उलोवपा खातीर तेंचेर आमी अपशब्द जे कोणी उलयल्या तेंचेर आयज आमी निशेध करपाक आयज सगळे जाणां आमी हांगासर जमलेलीं आसा. बीजेपीचे कार्यकर्ता आयज आमी हिंगा सगळीं एकठांय जाल्यात कित्याक आमी आतां 2 दीस जाल्यार व्हिडिओ मनीषा उजगांवकराचो व्हायरल जाता तो आमी पळयला. तो सगल्यांक दिसता की एक मनीस बरो करून सारको स्पश्टपणी सुसेगादीन सांगता ते करेक्ट म्हणून. हांव आमच्या गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदतां जे मनीषा उजगांवकर उलयता तितून 5% पासून सोत आसना. सपोज ते सोत उलयता तेणें उजगांव उबी रावन उलयन दाखोवचें न्हू हिंगा तिंगा गुटेरान वचोन इले कडेन वचोन ग्रूप घेवन वचोन दाखोवपाक. कित्याक ते सोत उलयना म्हणून तेजे वोडान उबी रावपाची तेजी कापस्ताद ना. ताका तर कापस्ताद आसतली ते एक लायट तेणें आयज अजून पासून आपली वोडान घालूना. ते रावला बाबा करतलो आनी बाबाक करून दाखयलेलें आहा. कित्याक बाबा पंचाक लागून आपली लोकांक सोडना. बाबा आयज पासून कोणाक सोडूना आनी हेन फुडें बाबा कोणाक सोडचो ना. तर लोकांनी चिंतपाक जाय की आपण काँग्रेस सेक्रेटरी म्हणटा पूण कितें तितून तत्व तेंचे कितें फकत लोकांक सकट डिमोटिवेट करप डिफेम करप बाबाचेर आंगार वचप कित्याक फाटल्यान कमेंट घालप हेच चलता. व्हिडिओ काडप कितले व्हिडिओ काडटाले व्हिडिओ काडून कितें करता तूं व्हिडिओ काडून तुका कितें दिसता आपण करता तें सारकें म्हणून तूं सारकें करना. आमी उजगांवकारां बाबाचे बरोबर 70 लोक बाबाचे बरोबर आयज पासून हे तुका तुजी औकात तुका झेडपी इलेक्शनाक दाखयलेली आहा. तेन्ना तूं मान पंदाक घालून वोटींग कंप्लीट जायना आसतना तूं मान पंदाक रावण केलेलें आहा. जाल्यार एक औकात तुजी आसली जेन्ना तूं काँग्रेस आपण इलेक्शन लडपाक येयली बाबाचेर अगेन आतां तुजी औकात ना आमची पंचायती अगेन्स्ट उबी रावपाक. तूं बाबाच्या अगेन्स्ट रावतलें कशें आनी तूं रावता जाल्यार तुका कापस्ताक बाबीच्या अगेन्स्ट उबी रावन दाखय. तुजी औकात तूं तिची न्हेसणाचेर येता कोणें सांगलां कसलें न्हेसण घालून ती तुजी रिणान आहा तुजी मागोन घेवन गेलेलें तूं तेजी गोवाच्या 10 पटींनी रिणान आसतलें हें आमकां स्पश्ट. तुजी औकात फकत लोकांक क्रिमिनल्सांक पुलीस स्टेशनार वचून सोडपाची. तुजी औकात हिंगा डेव्हलपमेंट करपाची न्ही. तुवें हेज्यान फुडें जायतें केलेलें आसा. जायती सगळ्यांक वचून आमची वॉर्डान म्हजो गोवाच्या वॉर्डान पासून येवन तुवें जायतें केलेलें आहा पूण तुका आमी भिनात. त्याच वॉर्डान आमी परतून जाता तितली लीड काडून तुजी औकात तुका दाखयलेली आहा आनी ही औकात तुका दाखोवपाक आयज आमी सगळीं हिंगा सत्तरीकारां उजगांव तुज्या हॉटेलाच्या ऑपोजीट येवन उबी रावन तुका सांगोक रावले की हेन फुडें आमी तुका होपोवन घेवपाची गरज पडपाना आनी तुजी औकात तूं सांबाळ आनी तुजी घर देर सांबाळ. तुका लोकांच्या बायलांचेर उलोवपाची कापस्ताद करनाका. कापस्ताद करीत आमकां फेस तुवें करचें पडटलें. थँक्यू. हांव रेश्मा मातकर उलयतां उजगांव गांवचे पंचायतीचे पंच. आतां पळय हे पळय मनीषा उजगांवकर आहा ते आमचे पंच आसा ते जायते फावटी आमच्या विश्वजीत राणेक जायते आपल्या येता तितके शब्द वापरता नाका नाका जाल्ले शब्द वापरता. आज तेजे बायलेक तेणी नाका जाल्ले शब्द ती एक घराण्यांची राणे घराण्यांची ती एक बायल जावन आसा. ते बायलेक अशें उलोवपाचें तूं एक उजगांवकारांची सून आसा आनी तूं हांगा असली पंच आसा नाका जाल्ले शब्द तूं कितें कशें सदांच उलयता. तर ना फावटी एकच आमी तुका केन्ना विचारूं आसा
सरपंच जाऊ पंचायतीत कोणी तुका विचारून टाकिला पोया तरी म्हणून तू कितलेशे हे करता बाबा तुका केअर सुद्धा करिना होता तेन्ना तू जाय त्या बाबाच्या उलयता एक शब्द आम्ही तुका परत केन्ना विचारूंक ना आज तेजे बायलेक पळय ती एडी मोठी ती हेच्या घराण्याची बायलेक तिचे ओपरूत तुका आता ती ओपरूत तुका जाय असा तशी तुकाच ती ओपरूत तुझे ना तेजे जाय तसले हे वापरता तेंचे तसेच देवस्थाने घालता तेंचेर आणि कितें करता जाय तेवढं ती कितें उलयना म्हणून तू तशें फुडें सरला हे करपाक हय जाय तेन्ना तुका आमी सांगता अशें उलोवंक जायना म्हणून कित्याक मोठे समजता तूं जिवाक तुझ्या आम्ही सगळे पंच वगैरे राहता असं हे केलं तरी बायल अशी म्हणून तू त्याच्या बायलेक उलयता त्याच्या घोवाक उलयता त्यांच्या घराड्याक उलयता कित्याक म्हणून उलयता तू हांव बीजेपी मंडळाचे हे आसा मेंबर आनी म्हाका इतलें दिसता भाभी आनी बाबा आमचो एक देव आसा तो ते भाभीचे तेणी आयज मनीषा उजगांवकारान कितें कितें उलयता न्हू ती बायलेक आनी ते बायलेचे तेणी अशें उलोवपाचें न्ही आनी ताका तें सोबाना तें उलोवपाक प्रत्येक फावटी आयज हे उलयता फाल्यां तें उलयता आयज हांगा वयता फाल्यां थंय वयता वचून वचून तुका बॅगा मेळटा दिसता हांगा थंय भाशणां उलोवपाक तशी तिका गरज ना बॅगाचे कळ्ळें न्ही आनी तुमकां गरज आसा आनी ह्यान पयलीं तूं तिच्या फाटल्यानूच भोंवूनच पयशे कमयताले कळ्ळें न्ही आनी आयज तिका अशें तूं उलयता तुका कोणी दिल्यात तिका उलोवपाक अशें ती राजघराण्यांतली मनशां राजकुळांत तिणें जल्म घेतला आनी ती आमच्या सत्तरीन एक विठ्ठल रखुमाई तेंच्यांनी आमकां हें दिला स्थान दिला देवाचें तशें आमी तिका देव असो मानता तूं स्वताक कोण समजता ती कपडे असले घालता कपडे तसले घालता तूं कित्या खातीर तें उलयता आनी कितें आमी उलयतले तें आमी खपत घेवची ना आमी जाय पडल्यार तुका कितें करूंक जाय तें करतलीच तुका हिम्मत आसा जाल्यार आमच्या सत्तरीन पांय दिवन पळय तुका आमी कशें कितें तें दाखयता कपडे कितें आमी कोणाक नागयला ते तुका नागयले तिणी कोणाक नागयला तिका गरजूच ना नागोवपाची ती लोकांक दाब धर्म करता आयज कोण बरो ना आनी कोणाक बरो ना गांवून उतराक पावता ती तिका पयशाचो खंय तरी ती वापर करता तिका लोकांचेर नागोवपाची गरज ना ती स्वता तिच्या कडेन जल्मादात पयशे आसा तेंच्या कडेन तुज्या आनी म्हाज्या सारकी भिकारी न्हू ती कळ्ळें न्हू आयज एक फावटी उलयलें तें उलयलें भाभी बद्दल बाबा बद्दल तूं खूब उलयला आनी ह्या फुडें तर तूं भाभीचें कितें उलयलां न्हू आनी कशी तुका वगैरे रावची ना सांगून दवरता तो मनीशा कळ्ळें मुगो इतलें लक्षांत दवर तूं हांव शेजीन एक्स चेअरपर्सन उलयतां आनी बीजेपी पार्टीचे आयज जी आमची एदी मोठी लिडर आमदार पर्याची जिका आमी सगळे जाण भाभी म्हणून मानान उलो करता आनी तिच्या ड्रेसार सुद्दां कोणेन अशे शब्द उलयल्या की कसलो ड्रेस म्हणून तिका आयज हो उलोवपाचो अधिकार आमी सत्तरीकारान तुमकां दिवंक ना कित्या खातीर कित्याक की तिचे ड्रेस केन्ना पळयल्यार आयज ती रॉयल फॅमिलीची राजघराण्याची म्हळ्यार तिचे ड्रेस अशें आसता की म्हणजे संपूर्ण लोकांक सुद्दां तो पळोवन असो आवडटा ड्रेस तो आनी ती नाका जाली ट्रान्सफरान केन्ना ड्रेस घालिना कोणाक कांयच उलोवपाक मेळना पळय त्या ड्रेसार हेजेर तेजेर उलोव नाका उलयतना सारकें उलयल्यार जे टॉपीक आसा त्याच टॉपिकाचेर उलयात तिका कितेंय तुमी उलोवन खंयच्या खंय उलोवन आमच्या भाभीच्या नांवाचेर तुमी बेश्टे नाका जाल्ले शब्द तिका उलोव नाकात